हंगर लोक त्रास जाता, मच्छर जाता आणि मलेरिया जाता। हाँ विचारपाक सोदता उदीक साठला इतले दिसता हंगर कॅनला ब्लॉक जाल्ली आसा, नाका जाल्ले वाळ बांदप, नाका जाल्ली कामां घेवप, ते नाका जाल्ले 32 कोटीचे 50 कोटीचे व्हडली व्हडली कामां कर घेता। अरे लोकांक पयली त्रास जाता ते सॉर्ट आउट कर आणि मागीर ते व्हडले व्हडले टेंडर कर, लोकांची दिशाभूल करना। लोकांक त्रास जाता पळय तसले कितें काम करूं नाका। लोक बाबडे रडटा हंगर, उदीक साठवता लोकांक मच्छरी जावता, जळारी जावता, हळशीक उदीक रटलेले आसा, वास मारता। हेल्थ काय करना, हेल्थ हेल्थार तर हेल्थार ना आवय ना बापूय, हेल्थ ऑलरेडी एक बांधलेले आसा पूण ते अजून फंक्शनूय जायना, अर्धवटी बांधलेले आसा। हेल्थ कितें करता, कांयच ना। हेल्था कडेन प्रॉपर पयली फॅसिलिटी ना, हेल्थान जर गेले जाल्यार हेल्थान आपूण शीक आसलेल्या भशेन दिसता। हे वाडयेचें काम आमचें लास्ट 3 इयर्स कितें आहा, 1506-13 पासून आनी हांवें हेचें रेजोल्युशन घेतलेलें आहा, वॉटर रिसोर्साक धाडलेले आसा आनी हे आमचे काम जातले म्हणून आयज पासून रावता आमी। टील आयज पासून आमचे जावंक ना, बट लोकांचे प्रॉब्लेम आहा आतां पावसाचे आनी ते आमचे ब्लॉक जायत वयता थंयसर, त्या पासून म्हाजी मागणी जाता तितले हे काम फास्ट करचे म्हणून। हे न्हू आदी शेत आसले आनी आतां न्हू ते शेत पुरावल्ले आसा, कित्याक लोकांनी हांगा कितें कितें आतां हें केल्लें आसा, तितून वाळ सगळें बंद जाल्लें आसा, तितून हे उदीक सगळें साठवलें आसा, ताका लागून न्हू आतां हांगा जळारींचे खूब हें जावपाची बिराद जाल्ली आसा। सो ताका लागून हांव सरकारा लागी आनी पंचायती लागीं मागता की हे जे हेजेर पळय जे तळे खंय जाल्ले आसा पळय तेजेर मातशें कितें लक्ष घेवचें आनी मातशें तेजेर कितें एक बरो पर्याय काडचो, तेजेर सरकार कांयच हें करिना, ताका लागून मातशें मागता सरकाराकडेन मातशें तेजेर लक्ष घेवचें म्हणून।